नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान गोंयांत लोकसभेच्या दोनूय सुवातेर तिसऱ्या पावण्यात 7 मेक मतदान जातले अशें सांगलां. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक कार्यालयान दिल्ले म्हायती प्रमाण गोंयांत वट्ट 11,73,028 मतदार आसात. तातूंत 6,04,515 बायलां जाल्यार 5,68,501 दादले मतदारांचो आस्पाव आसा. 12 तृतीयपंथी मतदार आसात. उत्तर गोंयांत वट्ट 5,77,000 जाल्यार दक्षिण गोंयांत वट्ट 5,95,058 मतदार आसात. उत्तर गोंयांत 12,139 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 13,139 नव्या मतदारांचो आस्पाव आसा. हे वेंचणुकेंत 9,375 दिव्यांग मतदारांक मतदान करपाचो हक्क आसा. ते प्रमाण 85 वर्सां पिराये वयले वट्ट 11,640 मतदारांचो आस्पाव आसा. 20 ते 29 वर्सां पिराये मदीं 2,01,487 मतदार आसात. हे वेंचणुके खातीर उत्तर गोंयांत 863 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 862 मेळून वट्ट 1,725 मतदान केंद्रां आसतलीं, अशी माहिती गोंय राज्य मुखेल वेंचणूक कार्यालयान दिल्या. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हे रात दीस गोंयचे उदरगती खातीर वावुरतले. देशाचे संरक्षण मंत्री म्हूण तांणी देशा खातीर खूब मोलादीक योगदान दिलां. उदरगतीचें तांचें सपन पुराय करपाक सरकार बांदील आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल सांगलां. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां काल तांचे पुण्यतिथी निमतान मिरामारच्या पर्रीकार हांच्या समाधी थळाक भेट दिवन मुखेलमंत्री सावंत हांणी आर्गां ओंपलीं. 17 मार्च 2019 ह्या दिसा पर्रीकार संवसाराक अंतरले. तांच्या मरणाक काल 5 वर्सां पुराय जालीं. भाजपाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी समाधी थळाक भेट दिवन पर्रीकार हांकां आर्गां ओंपलीं. गोंय राज्याचे मुखेल सचिव, पुलीस मुखेली हांणी आर्गां ओंपलीं. मोपाच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर 1 एप्रिल सावन डीजी यात्रा पद्दती वरवीं फेस डिटेक्शन आधारीत विमानतळ प्रवेश सुविधा चालीक लायतले. चडशा भारतीय विमानतळाचेर ही सुविधा आदीं सावन चलणुकेंत आसा. आतां ह्या विमानतळाच्या वळेत बसपाचो मान मोपा विमानतळाक फावो जातलो. 1 एप्रिल सावन सुरू जावपी कागद विरयत बोर्डिंग प्रक्रियेक लागून प्रवाशांक विमानतळार बेगीन प्रवेश आनी बोर्डिंग करपाक मेळटले. ही पद्दत फेस डिटेक्शन पद्दतीचो वापर करून प्रवाशांची वळख आनी भोंवडेची म्हायती तपासता, जाका लागून प्रवाशांक विमानतळाच्या तपासणी केंद्रांतल्यान सहजतायेन वचूंक मेळटा. GMR गोवा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ लिमिटेडचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी R.V. शेषन हांणी ही म्हायती दिली. खाजगी क्लिनीक डिस्पेन्सरी हांकां क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट कायद्या खाला नोंदणी खातीर 1 वर्साची मुजतवाड मेळ्ळ्या. हे विशींचो अध्यादेश जारी जाला. गोंय सरकारच्या क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट कायद्या खाला 31 मार्च मेरेन नोंदणी करप सक्तीचें आशिल्लें. आतां नोंदणी खातीर 15 मार्च 2025 मेरेन मुजतवाड केल्या, असो कायदो फाटल्यान जारी केल्ल्या अध्यादेशाचेर राज्यपालान सही केल्या. कांय क्लिनीक डिस्पेन्सरीची तात्पुरती नोंदणी आसा. कांय नोंदणीच ना. तात्पुरती नोंदणी आसा तांकां सुद्दां कायम नोंदणी खातीर 1 वर्साची मुजत मेळटली. खाजगी दोतोरांची क्लिनिकां डिस्पेन्सरी हांची म्हायती मेळची आनी नियंत्रण दवरप शक्य जावचें म्हूण सरकारान क्लिनिकल एस्टाब्लिशमेंट आनी नोंदणी कायदो संमत केला. गोंयांत आतां आफ्रिके सावन काजू हाडून तो गोंयचो काजू म्हूण विकतात. ह्या काजवाचो दर्जो खूबच बाबत आसा, देखून गोंयच्या काजूचें नांव बदनाम जालां. लोकांनी सादूर रावचें आनी हाचेर कारवाय करपा खातीर सरकाराक मदत करची, असो उलो शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी मारला. नागरी पुरवण मंत्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं पणजे जागतीक गिरायक दिसाचे कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. उक्तावण सुवाळ्याक नागरी पुरवण सचिव संजीत रॉड्रिगेज, सहकार निबंधक अरविंद बुगडे, सहकार संचालक जयंत तारी आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. दुकानदार वा गिरायकाक असलो तरेचे बाबत काजू नदरेक आयले जाल्यार तांणी रोखडेच संबंदीत खात्याक कळोवचें. कागाळ येतकच कंझ्युमर फोरम येवन तांचेर धाड घालतलो आनी अशी माहिती मंत्री रवी नायक हांणी मुखार आपल्या उलोवपांत दिली. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.